वयरे हां पळय तुझ्या अरे कॅमेरा चेंज झाले रे राव रे तसं होतं त्यांना खबर ना हांगात राव रे झूम कर राव रे फुडें वचनाका रे अरे कॅमेरा चेंज झाले रे ए फुडें वचनाका रे There it is. घोड्या बऱ्या तो आता पिसो आज सकाळी पहाटे साधारणशे 5:30 सुमार म्हाका दोतोरांचो फोन आयलो की अशें जाला हांव पावलो इमिजिएटली आनी तेन्ना थंय शेजारी सुद्दां आसलो आनी वचून पळयत जाल्यार ते सिच्युएशन एकदम खराब आसले सगळे वेस्ट करून सगळे म्हणजे सगळी चोरी करपाची प्रयत्न केलो आनी म्हायतीनुसार एक 6-7 लोक आसले ते बुरका घालून तेंच्यांनी म्हज्या म्हायती प्रमाणे तांकां बांदून दवरले आनी तेंच्यांनी सगळी लुटमार केली देवाच्या देन तेंच्यांनी कितें पयशे मागले डॉक्टरा कडेन कितें थोडे पयशे आसले ते दोतोरान काडून दिले तेन्ना ते मातशे शांत जाले आनी एक्चुली ते ग्रिल्स तोडून भितर आयिल्ले सगळे लोक कोणाचे दोतोर घाणेकर आनी तांकां बांदून दवरून तांकां मातशी मारपीट केली पण देवाच्या देन कांय चड अशें जावंक ना जेन्ना तांकां ते थोडे कितें पयशे मेळ्ळे तेन्ना ते गेले घरान कितके जाण आसले घरान तेंच्या 2-3-4 जाणांची फॅमिली आनी व्हेरी नायस रॉयल फॅमिली केन्ना कोणाचे वाटेक ना काय ना आनी कोणी अशें चिंतूंक सुद्दां नासले आनी काल एक्चुली काल पौर्णिमा आनी चक्क उजेड आसतना हे 3 ते 5च्या दरम्यान सकाळचे हांगा लोक 5-6 सुद्दां वतात तेंचीच गाडी घेवन ते पसार जाले.